आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाता एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता. Magad Baba Berina Chemis Podgotria Bianca Beteta Severina Dorado Miam Kam Cinte Samasa Keparan Bapa Makalun Yamisat Matakia Bapachi Aniputachi Anipobitra Atmiachi Navi Amcha Sumia Jesu Christa Chikurpa Bapa Samog Anipobit Atmiacha Equot Tumchi Soviaso Tumchi Soviaso मोगाल भावा भयणीनो आयज साद्या कालाचो 18वा आयतार आनी आमच्या महादोम प्रांतांत आमी लोक समर्पक साद्याच्या मुन्यारपणान भेटयलेलो आयतार पाळटां. आयज आमचो विशय देवा लागीं सगळें घडटा. हय, आमचो देव सोर पळवितार देव सगळ्यांचें तारण तांचो हुस्को. होच देवाचो हुस्को आमचो करून सोदतल्याक संवसारी वस्तूचो बरो वापर करून सुर्गीच्या वस्तूचेर आमचें ध्यान मन लावन आमी जिवंक देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणें देवान एकामेका लागीं मागुया. सगळ्या आमच्या पातकांचें बक्षणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धारून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंती सदांच सांकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सदपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सदपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमीन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानतात तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे वत्रेक सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया.
जे पयले वाचपान जाणवायच्या पुस्तकांतलें वाचप जाणवाय आनी गिन्यान कितले मोलाचें, दुसरे वस्तू कितल्यो वस्को ते आमकां पयलें वाचप सांगतलें. दुसऱ्या वाचपान हेब्रेवां बरयल्ले चिठींतले ते वाचप आमकां देवाचें उतर कितलें बोलवंत, खंय पासून तें पावता वो रिगता हाची खबर करतलें. शिव वर्तमानान एक ग्रेस मनीस जशी येता, प्रस्न करता, जबाब कितें जाय चिंतान आयकुया. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेर देंवलो. बेतकात्यां आनी शिवासनां परस हांवें तिचो चड आपुरबाय केली. तिचे लागीं सोर केल्यार म्हाका गिरेस्तकाय कांयच न्हय. कसलेंय अमोलीक मानीक जावं तिचे कडेन हांव सोर करिना. कित्याक तिचे मुखार सगलें भांगार. एक चिमटी बोर रेंवे इतलेंच आनी तिच्या फुड्यांत रुपें म्हळ्यार माती. भलाकी आनी सोबिताये परस हांवें तिचो चड मोग केलो. उजवाडा परस ती म्हाका अदीक जाय जाली. कित्याक तिचो उजवाड कदींच पालवो ना. तिचे बरोबर सगल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतल्यान अप्रिमीत गिरेस्तकाय. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. आनी एकदां म्हणुया, तुजे मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेलतली जाणवाय. परतून हे सर्वेस्परा केन्ना पर्यान रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचें तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. तुजे मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाचे दिसाक आनंदान आनी संतोशान आमी उलासों शे कर. जशें कोश्टान दोगांनी आमचे दीस तुवें बरयले आनी जायतीं वर्सां विघ्नां ओ वारां आमचेर धाडलेलीं, तशें आतां आमकां सूख संतोश भोगून दी. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकून दी. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं. आमच्या आतांचो वावर सुफोल कर. ओय, आमचे आतांचे वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. त्या दोनूय वाटांनी पाजलोले तरवारी परस भितर रिगता. मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दोशी जातात तुवें पुर्यान रिगूंक ताका शक्ती आसा. तें ताच्या काळजाचे अंतरेक आनी चिंतना पारकिता. देवा मुखार लिपोवन उरता तसली रचना ना. पूण जाका आमी आमचें कोन्याचो हिशोब दिवंक जाय ताच्या दोळ्या मुखार सगलें उगतें आनी परगोट. देवाचें उतर हें. देवाची ओळख कर. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया.
सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. खुशी मनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी, सर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. मार्को परमणी जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी बडोवन ताणें ताचे कडेन विचारलें, बरे गुरुजी, सासणाची जिबी जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हणलें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तर जाणाय, जिवेची मारूं नये, पदवार करूं नये, चोरूं नये, लोटीक गोवाय दिवं नये, लोबाडी करूं नये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरग्यापणांतल्यान हें सगळें हांव पाडून आयलां. तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची अपुरबाय दिसली. आनी ताणें म्हणलें, एकूच तुका उणें, वच तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी दुडू गरिबांक दी, आनी तुका सरकार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण तो ही उतरां आयकून खंतवलो आनी दुकां बरीत जावन कड सरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हणलें, गिरेस्तकाय आसलोल्यांक देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. ही उतरां आयकून शिस्त थटाकले. पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हणलें, म्हज्या भुरग्यानो, देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. एक गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या भिड्यांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. ते अदीक थटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत? जेजून तांचेर दोळे लावून तांकां सांगलें, मनशा कडेन तें घडना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाड बाबा भयणीनो, एक सुपुल्लें भुरगें एक ल्हान चेडूं आपल्या दुसऱ्या व्हडल्या इश्टिणी लागीं उलयतालें. येवचो आसा त्या झाडाच्या बड्डे विशीं तें उलयतालें. आनी ताणें ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यान ह्या व्हडल्या इश्टिणीक आपले अशें म्हणलें, आय एम गोईंग टू गीव माय डाडा अ पेअर ऑफ सॅन्डल्स ऑन द ओकेजन ऑफ हीज बर्थडे. हांव म्हज्या डाडाक सँडल दिवंक सोदतां ताच्या वाडदिसा सोमया. आनी हें वाडलोलें चेडूं ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक ल्हान पळोवन प्रस्न करता, तुजे लागीं पयशे आसात सँडल घेवपाक? आनी हें सादें चेडूं असो जबाब दिता, आय वील आस्क माय डाडा टू गिव मी द मनी. पयशे म्हाका ना, हांव दादा लागीं मागतली म्हज्या डॅडी लागीं, म्हाका पयशे दी.
पयशे कोणाक बायकूच सँडल घेवपाक दाराक सँडल घेवपाक आनी चिंतूंक पडटा एक वाडलोलें चेडूं बापायक गिफ्ट दिवंक हें सुपुल्लें भुरगें बापाय लागीं पयशे मागता दुसऱ्या वता आनी बापाय हें गिफ्ट विकतें घेता पूण मागीर तें चिंता आवय बापायची खुशालकाय जरी भुरग्याक हो आवडो आसा तितलोच सारकी आपल्या दाडाक कितें पूण तें दिवंक सोदता जर दाडान ते विकती घेतल्या वच पूण आतां भुरग्यांतल्या घेवंक खूब खुशालकाय दाडा मामाक मगर बाबा भयणीनो आमचें चालतें जिवीत आमी पडयल्लें जाल्यार आनी बाबार्दाची मनशां आमी देखून सगळें आमचे कडेन कितें आसा तें आमचें न्हय आमच्या देवाचें वी आर नथींग बट एवरीथींग दॅट वी हॅव गॉट इज गिफ्ट फ्रॉम गॉड देवा कडलें देणें जितले फावटी मिसाक येता तेन्ना जी मागणी आसा आमी गुपीतपणी कोत्ता भेटोवणे वेळार अशें आमी म्हणटा ती एक मागणी सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणार आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय ती दानां आमी तुका भेटयता तुवें आमकां दिलाय दानां आमी तुका भेटयता तुजीच दानां ती तुवेंच आमकां दिलाय ती आनी आमी इदां उंडो दाखोवचो आमी तुका भेटयता हांव आनी देव खुशाल जाता आमी हें मत घेवन ही देवाचीच मेवल्लीं दानां देवाक भेटयता हांव मोकार बाबा भयणीनो आमचें जिवीत जियेता आसतना संवसारी वस्तूंक लागून जायते फावट धान मन संवसारी वस्तू घालून थोड्यो वस्तू आमी विसरता आनी हाका लागून हो ल्हानसो नियाळ आमी करुया आज एका मनशाची खबर आमकां आयच्या शिबोर्तान मेवला अशें आमकां म्हणटा एक मनीस धांवून आयलो आमकां मॅथ्यू मार्क आनी लूक ही तिनूय सिनॉप्टीक गॉस्पल्स आमी म्हणटा ते बरोबर घेवन जायते फावट आमी पळयत आनी तिनूय ह्या शिववर्तमान हाची खबर आसा हांगा मार्को म्हणटा एक मनीस धांवून आयलो मातयेव म्हणटलो एक गिरेस मनीस आयलो आनी मागीर लूक म्हणटलो एक अधिकारी आयलो आनी मागीर आमी क्रिश्चन ट्रेडिशन सगळें बरोबर घालता आनी म्हणटा ग्रेस तरनो मनीस जेजूशी आयलो ग्रेस तरनो अधिकारी जेजूशी आयलो कोणूय तो येवं पूण तो आयला आनी ताका एक प्रस्न आसा सासणाचें जिवीत जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय ताचो हुस्को म्हणल्यार हें सासणाचें जिवीत जोडचे खातीर आनी हें जोडून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय असलो प्रस्न जेजूक जायते फावटी जायत्यांनी विचारलो आनी जेजूचो जबाब जायते भासान जालो आयज जेजू कितें भाशेन ताका विचारता ओय तूं आज्ञा तर जाणय जिवेशी मारूं न्हय पदवार करूं न्हय चोरूं न्हय लोटीक गवाय दिवं न्हय लोबाडी करूं न्हय तुज्या बापायक आनी आवयक तुवें मान दिवंक जाय दीज आर द कमांडमेंट्स ह्यो आज्ञा आसात त्यो जाणा तूं तर खेरीत भाशेन तुका हें जिवीत मेळोवंक जाय जाल्यार सासणाचें जिवीत ह्यो आज्ञा पाळ आनी काय बरो ताचो जबाब गुरुजी म्हज्या भुरग्यापणांतल्यान हें सगळें हांव पाडून आयलां हें सगळें हांवें केलां हांवें खेरीत भाशेन कोणाक जिवेशी मारूंक ना पदवार करूंक ना चोरूंक ना लोटीक गवाय दिवंक ना लोबाडी करूंक ना म्हज्या आवय बापायक हांवें मान दिला जें पवित्र पुस्तक सांगता ज्यो आज्ञा फरमायता तें हांवें भुरग्यापणांतल्यान करून आयलां काय बरी वस्त आमी जण एकल्याक आमकां थंय घालून आमी आयज त्या तरणाट्या भाशेन म्हणूंक जाता काय हांवें कोणाक जिवेशी मारूंक ना पदवार करूंक ना चोरूंक ना लोटीक गवाय दिवंक ना लोबाडी करूंक ना आवय बापायक सदांच हांवें मान दिला म्हणूंक जाता काय गडे जायते फावट आमी चुकल्या हे मानामेद पाडूंकूच आमी चुकल्या पूण तरी आसतना हो म्हणटा भुरग्यापणा सावन हांव तें पाडून आयलां आनी काय बरें जेजूची जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची अपुरबाय दिसली जेजू सगळें पारखिता तो फोटी मारी नासलो जेजू जाणा हें ताणें आपल्या जिवितान केलां आनी खरीच भाशेन बरें गुरुजी म्हणून तें सांगता तें सत ताचें हें ताणें जिवितान केलां आनी ताका लागून ताका ताची अपुरबाय दिसली ताचेर नदर मारली आनी जेजू एके भाशेन खुशाल जालो आसात मनीस आज्ञा पाळटले आसात मनीस देवाची कशी करतले आनी ताका लागून तो ताका संपूर्णायेची वाट दाखोवंक सोदता आनी तो अशें म्हणटा एकूच तुका उणें
तुजे कडेन आसा तितलें वीक दुडू दुबड्यांक दी आनी तुका स्वर्गांत थेवो मेळटलो. मागीर उपरांत यो आनी म्हजो पाटलाव कर. कॉल ऑफ एडवेंचर हें तुवें सगलें केलाय, बरें आसा. दीस इज नॉट इनफ. यू हॅव टू डू समथींग मोर. तूं ग्रेस मनी जेजू जाणा तो ग्रेस मनी, ताजे कडेन जायती दान दवलत आसा, सगळें वीक दुबड्यांक दी आनी स्वर्गांत तुका तेवो मेळटलो. माती अशें म्हणटा तूं जर सोपून जावंक सोदताय सगळें वीक दुबड्यांक दी आनी तुजी सोपूनाय तुका मेळटली. परफेक्शन. पूण हें आयकतच आमी पळयता ओय तो कंतवलो आनी दुखी बरी जावन कडसरलो. कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. हो तोन्नो धाकटो मनीस, हो गिरेस्त मनीस, एक अधिकारी, बऱ्या मनाचो मनीस, सासणाची जिवीक सोडूंक वतलो मनीस, होय हें सगळें ताचे सवयी आसा. आनी हेका लागून खरीच भाशेन जेजू ताका शिकोवन दिता तेन्ना होय ताका जायते प्रस्न येता. मनान घडये प्रस्न आयले आसतलेच. तुजी दान दौलत गिरेस्ताय जाचेर तूं पातवेताय, तूं कित्याक सोडटलोय ती? कित्याक तुवें सोडूंक जाय? आनी जेजू फाटल्यान गेलो, वॉन्डरींग गुरू जेजू फाटल्यान गेलो तूं, आनी तुका फुडें कितें जातलें खबर आसा तुका? नाजाल्यार पत्ती गिरेस्ताय तुजी तुका मेवतली. तुजें जिवी सोकोश्टान घालताय न्हय तूं. हें कित्याक कोत्ताय तूं? आनी हेका लागून ताणें निश्चय घेतलो. जें कितें जेजू सांगता, जी कोण सोपुनाची वाट म्हाका मागता ती सोडून दुखी जावन घरा गेलो. आनी हाचे उपरांत जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणटा ओय उलोवन म्हणटा गिरेस्तकाय आसलेल्या देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. गिरेस्तकाय वायट म्हण न्हय. देवान आमकां दिलां, देवाचें देण येतें गिरेस्तकाय आमचे लागीं आसा जाल्यार पूण ताचो वापर कर. आमचे जिवीत येता आसतना घडये आमी म्हणटले आनी म्हणटा जायते पावट कुमसाराक येता दुसरे तेन्ना कोणाची पातकां सांगून हांवें कांय वायट करूंक ना, हांव कोणाशी झगडूंक ना, हांवें कोणाक गरीब भाशेन अनीत करूंक ना, हांवें कांय वायट करूंक ना, म्हाका कुमसार कित्याक गरज? हांवें कितें केलां? एके वाटेन घडये आमी कांय करूंक ना, दुसरे वाटेन घडये आनी जायतें बरें करूंक जातालें तें आमी सोडलां. जेन्ना आमी हांव पातकी म्हणटा तेन्ना पातकाचो उगडास काडून मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें पातक केला म्हणून उगडास करता. आनी जायते फावट बरें करपाचें जे सोयेक देव आमकां दिता, जी दान दौलत गिरेस्तकाय कितें आमचे लागीं चड ना थोडें आसा, तातूंतल्यानूच उदार जावंक, तातूंतूच देवाचो मोग हांवें अनुभवला, तो मोग दुसऱ्यांक दिवंक हय देव आमचे लागीं मागता. आमी पळोवंक जाय आमी कितें केलां आनी कितें करूंक सोदता. एक पुस्तक आसा द 5 रिग्रेट्स ऑफ द डायींग पर्सन. द 5 रिग्रेट्स ऑफ द डायींग पर्सन. ब्रावनी वेर आनी तें बरयलां. ते खरीच भाशेन ही स्टोरी हय जाणट्या लागीं टर्मिनली इल पीपल, मरणाचे तोंडेर आसल्या मनशाची सेवा करताली, जाणट्या मनशाची. आनी सेवा करता आसतना जायत्या जाणट्या लागीं मरणाचे खाटीर तोंडेर आसलेल्यांक ती जायते फावट लागीं उलयताली. आनी उलयले तांचो अनुभव घेवन ताणें हें पुस्तक बरयल्लें द 5 रिग्रेट्स ऑफ द डायींग. मरतल्याच्यो 5 दुखी. सगळें सांगून हांव हेड्याक लागून पूण एक कितें म्हणटा जायते फावट म्हज्या जिवितांत हांव कितें करूंक सोदताली पूण हांवें करूंक ना. एक ग्रेस वस्तोरी नांव ताचें ग्रेस वस्तोरी ती म्हणटाली ताचो अनुभव सांगून ती म्हणटाली जायते फावट हांव कितें करूंक सोदताली, बरें करूंक सोदताली, उदार जावंक सोदताली, करूंक ना. कित्याक जायते फावट म्हाका ती करेज नासली, धाडोस नासली वस्तू करूंक. आनी ताका लागून म्हणटा दीस वन ऑफ द रिग्रेट्स ऑफ द डायींग. म्हाका बाबा भयणो आमची जिवीत येता आसतना हय आमकां ही धाडोस ही करेज करचेचें आनी तें खंयचें येता, खंय मेवतलें हाचें पयलें वाचप. जाणवायच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेर देंवलो. गिन्यान जाणवाय देवा कडली येता. जाणवाय आनी गिन्यान आनी हो आत्मो जाणवायचो आत्मो देव आमकां दिता. ही जाणवाय घेवन कितें बरें कितें वायट जाणा जावंक, जाणवाय घेवन वायट आसा तें सोडूंक, बरें आसा तें आपणावंक, जाणवाय घेवन ह्या संवसारांतलें जिवीत जियेता आसतना हें देवाचें राज वा सासणाचें राज आमकां मेळोवंक, आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आनी मागीर रिग्रेट जायना जावंक. आनी ताका लागून कांय बरी हो गिरेस्त मनीस गिरेस्तकाय देखून सोडून गेलो जेजूक ताचें आयकोंक ना. पूण हांगा आमकां मेवता दांडाचे कांय बरीं उतरां मेवतात.
एक गिरेस्तकाय जाणवाय अशी तिचे लागीं सर केल्यार म्हाका गिरेस्तकाय कांयच न्हय, कसलेंय अमोलीक माणीक जावं तिचे कडेन हांव सर करिना. एक जाणवाय लागीं ह्या गिन्याना लागीं देवाच्या, कित्याक तिचे मुखार सगळें भांगार एक चिमटी भर रेवे इतलेंच, आनी तिच्या फुड्यांत रुपे म्हणल्यार माती. भलायके आनी सोबिताये परस हांव तिचो चड मोग कोत्ता. मोगाड बाबा भयणो, ही जाणवाय, ही गिन्यान, ही गिरेस्तकाय आमकां फावो कर म्हूण मागुया. सोलोमांव जेन्ना देवाच्या राहाचे भाशेन देवाचीच परजा चलोवंक विचून काडलो तेन्ना ताका सांगलें जाय तितली गिरेस्तकाय माग, जाय तें तुका माग. ताणें गिरेस्तकाय दान दौलत मागोवंक ना देवा लागीं, फकत मागलें विवेकाचो आत्मा म्हाका दी, जाणवायचो आत्मा म्हाका दी. जे वावर हें करूंक जाय तो वावर बरे भाशेन करूंक, तुजे खोशये प्रमाणे तुका जाय ते भाशेन तुजे परचेक चलोवंक हो विवेकाचो आत्मा, डिसर्निंग स्पिरीट, हें म्हाका तूं दी. आनी व्हडल्यांतलो व्हडलो सोलोमन पातशाय राजा जावन गेलो. मगर बाबा भयणीनो, आयचें दुसरें वाचप, हेब्रेवांक बरयल्ले चिठींतलें वाचप देवाच्या उतराची खबर करता. देवाचें उतर जिवे आनी सुडसुडीत, ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तलवारी परस भितर रिगता. मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दोशी जातात, थंय पर्यंत रिगूंक ताका सोक्ती आसा. ते ताच्या काळजाचे वत्रेक आनी चिंतना पारखिता. देवा मुखार लिपोवन उरता तसली रोसना ना, पूण जाका आमी आमच्या करण्याचो हिशोब दिवंक जाय ताच्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें आनी परगट. धाकटुल्यांत वाचप तें कितली शिकवण ती. हें देवाचें उतर दोन भाशेंनी आमी पळोवंक जाता. देवाचें उतर आमकां स्क्रिप्चर्स, वर्ड ऑफ गॉड. हें देवाचें उतर आमकां पवित्र पुस्तकांत मेवता. हें देवाचें उतर आमी घेवन ताचेर नियाड करून तेंच आमकां दाखयता ते वाटेंतल्यान चलोवंक. त्या उतरांतल्यान देवाची खोशी जाणा जावंक आनी देवाची खोशी जावंक आमची पावलां मारतना सासणाच्या जिविताक तयार जावंक. हें देवाचें उतर जेजून आसा. जिजस हिमसेल्फ इज द वर्ड ऑफ गॉड, द वर्ड. आनी भाग्योन जिवा म्हणटा, हय सोब मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, असो सोब जेजू क्रिस्त. आनी जेजू क्रिस्त म्हाका जाय जाल्यार जेजू क्रिस्ताची शिकवणूय म्हाका जाय अशें म्हणूंक जाय. जेजू क्रिस्त शिकवण जाय जाल्यार ह्या संवसारलें जिवीत जियेता आसतना सासणाच्या जिविताक तयार जातना देवाक जाय तसलें जिवीत आमी जियोंक जाय. एज क्रिस्टियन्स इट इज नॉट इनफ ओन्ली टू कीप द कमांडमेंट्स. हे आमी मनामेत दवरपाक जाय, मानूंक जाय, पूण इट नॉट इनफ. एक शेतकामती शेत कोत्तालो, वॉल्तेरांत घेवन आपूण बरे भाशेन आपल्या घरांत आसलो. एक पुस्तक घेवन एक तरणाटो ताच्याशी येता आनी म्हणटा, पळय तूं शेत कोत्ताय आनी शेत बरे भाशेन अदीक जावंक 10 times more yield तुका मेळोवंक हांवें एक पुस्तक हाडलां, हें घे. दॅट वील हेल्प यू, टीच यू हाव यू कॅन हॅव 10 times more द yield. आनी तो वॉल्तेरार पळय सकयल जातलो मनीस तसो म्हणटा, म्हाका तुजें पुस्तक नाका. आय नो हय आय कॅन स्टील हॅव 10 times more. हय आतां कितें कोत्ता तातूंत दादोशीनी 10 पावटी सुबेज म्हज्यान करूंक जाता, पूण आय एम हॅपी विथ इट. हें आमचें जायते फावटी क्रिस्ती जिवीत. वी ऑलवेज कॅन डू मोर, 10 times more, पूण आमी कितें कोत्ता तातूंत आमी दादोशी आसा. आमच्या जिविताची नदर मारुया. फुडलें जिवीत कशें कितें कोत्तलें हांव जेजूक सांगुया. आनी जेजू खरीत भाशेन म्हणटा, देवा लागीं घोडाना तसलें कांय ना. नथींग इज इम्पॉसिबल बिफोर गॉड. देवाचेर पातयेवन देवाचें उतर घेवन जेजूची जाणवाय, देवाची जाणवाय आनी पवित्र आत्म्याची जाणवाय घेवन देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक देवाचो आदार कृपा मागुया. उबी रावया. सत म्हणटा देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्त ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत सांबाळलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गात चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन.
आमची तरी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या पाप साहेबान सगल्या बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत आनी आपोवणें जिवंक आनी कसल्याय संकश्टा मदें देवाचेर विस्वास उणो करिना जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जाणवायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी ह्या कोविड-19 महामारेचेर आड झुजूंक जाता ते परी वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या क्रिस्ती बावर्थ्यांनी देवाचो खाशेलो अनुभव घेवंक आनी लोकसंपर्क साधनाच्या मुन्यारपणा वरवीं शिववर्तमान परगटूंक आनी स्वताचे गोवाय दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या मिसांत वांटो घेतली आमी सगलीं ह्या संवसारांत आसतना सासणाच्या जिविताचेर नदर तिरावन जेवंक आनी बरे उतरां कोन्नांतल्यान ह्याच सासणाच्या जिविताक तयार जावंक देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगड बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमचे लागीं कितें आसा सगळें तुवें आमकां फावो केलाय हें बाबार्थान आमी मानून घेता. आनी ह्या सगळ्या देण्या उद्देशी दुसऱ्यांक बरें करून तुजो उपकार आयच्या समाजान जावंक आनी सासणाच्या जिविताक आमी तयार जावंक तुमकां आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. बसुया. तुझोच सायबा आमची काळजां तुका आसात. खोशेन भोंवून दिता तुका आमची काळजां उबारता. तुज्याच मोगाक हांव डेता. आमची काळजां उबारता. तुज्याच मोगाक हांव डेता. म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानतात तसलेंच हांव म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय. हे आमी मागता तुज्या अपुर्बायेच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदार आनी शासनाचे देवा, सर्व कडेन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस गेल्लीं, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सपूर्णायेक एक, तशी ती सपूर्णायेन एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेंत तूं तांकां एकठायताय. तुज्या जिनोस्वार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरजां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कोड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय.
देखून देवदूताच्या सजल बरा सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolvaraco sorves porto, Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत. पातकांचे बोगसणे मेलशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. दुसरो उद्गार घेवन बाबार्थाचो गोड परगोट या. सोमया जेजू आमी उंडो खाता आनी कालसितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवा नेसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुणां रगत शेवतला आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत भाग्यवंत धर्म दोता आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमचे लागीं कितें आसा तें देवान दिलां. देवाचें देवाक दिवन आनी एकामेका सोबीं बरें करून हे करून आमचें जिवीत जिवंक आनी सासणाच्या जिविताक तयार जावंक देवाचोच आधार मागतना संपत साधनाची हत्यारां जीं आसात, इंटरनेट, टी व्ही, मोबायल, ह्यो आमचो ताचो वापर बरे भाशेन करूंक वायटाक करिना जावंक आनी ताचे उद्देशी बरेपण समाजांत आनी आमच्या जिवितांत आनी कुटुंबांत घेवंक देवाचो आदार मागून जेजू केल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली ओदिकून कोवीड-19 हे पिडेंतले दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर भाशेन ओतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडली आमची गाफलत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडली आमची गाफलत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जगा चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jezu म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बोल भिजलेचें यंत्रा चलोवन बळुबेचें उज्या दिव्याक बोल भिजलेचें यंत्रा चलोवन बळुबेचें तुझे बगोर म्हाक ना जिवी ना पो जेजू आनीक पदवी तुझे बगोर ना जिवी ना पो जेजू आनीक पदवी मिठांव जेजू पूण नाकार साण तेला पोंटी तेला विणे Gato lolo, rucacado, vigor lolo, curisado. Gato lolo, rucacado, vigor lolo, curisado. Tuže bogor, makna živí, na bo Jezu, anik podví. Tuže bogor, mak na živí, na bo Jezu, anik podví. प्रार्थुया. मोहिमेवत देवा आमच्या मोगाड बापा जेजूच्या अमोलीत करी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक सपोजना येन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. ह्या दिसांनी आमी वाड्या प्रमाणे मिसां घालता. एक एक वाडो एक एक मिसाक जेन्ना सो एक मेवता तेन्ना मिसान बरे भाशेन वांटो घेवंक मातसो तोकोस घेवचो आनी मिसा उदेशी देवाची
जाणवाय देवाची कृपा आनी बेसांवां घरा घेवन वेची ह्या मनान मिसांत वांटो घेवंक तुमकां उलो मागता. मारेची भेट घोराब्यांक वैतुंबराचे 4 तारखेर सावन सुरू जाल्या. आनीक एक पाडूक आस कोत्ता की दिल्ली मांडावळ तुमी सांबाळटात ती सांबाळची. सायबीन भायर सरपाचो काडपाचो वेळ सांजे 6:30 वाजता. बिस्माची परिशद 2023 सिनड ऑफ बिशप्स 2023 21 to 23 3 वर्सां आतां कितें भशेन ही तयारी चलता. ही जावची आसा सिनड ऑक्टोबर 2023 रोमा शारांत. ह्या निमतान विशय असो आसा परिशदीक सभा एकचार सहभागिरीपण आनी मिसांव. उक्तावणेचें मीस फाल्यां रोमाक वातिकान हांगा जातलें आनी आख्ख्या संवसाराक मागीर फुडल्या आयतारा जातलें 17th. आमच्या गोंयांत ओल्ड गोवा हे मीस फुडल्या आयतारा सकाळीं 9:30 वाजता जातले. आमचे प्रतिनिधी थंय येतले. 2 वर्सांची तयारी केल्या उपरांत ही परिशद रोमाक पाप साहेबाच्या फुडारीपणा खाल संवसाराचे बिस्म एकठांय येवन हितुंबराच्या म्हयन्यांत 2023 ही जातली. सगळे बरे भाशेन जावंक आमचे मागणे बापाक उबार या. तुमकां आमी धाकटें मागणें धाडटलें हांव बुलेटिनीचें तें येतलें दुसरें धाडटलें हांव. तें मागणें मागीर 30 जाल्या उपरांत घराक करूंक आनी ही परिशद जी जावची आसा ती बरे भाशेन जावंक मागुया. ह्याच मागण्यांनूय दुसरे मागण्यांतल्यान आमी हे ते आमचे इंतसांव घेवन मागूं येता आनी मागचें म्हूण मागता. ह्या म्हयन्याची 24 मिसांवाचो आयतार फिरगोत गौडी सभेच्या वांगड्या लागीं कॅलेंडर्स आनी एनवलप धाडल्यात. उदार काळजांत मिसांवाच्या वावराक फुलना पाकळी दिवन देवाचो उपट आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावरा धंद्याचेर मागून घेवया. आनी हे बरेपणा खातीर आनी तुमी हें उदारपण दाखयता देखून तुमकां दिन वाचता. देव बरें कर म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. सर्पद्वेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची ओळख कर. Wotsuya Krista Shantin Wotsuya Wotsuya Krista Shantin Wotsuya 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 Krista Shantin Wotsuya Wotsuya Krista Shantin Wotsuya White Kurtolia Buksuya Dusmana Gwe Maruya Gesù Joshi Gonio Vevarangaloya Ekalismo Nanatolia Wotsuya Krista Shantin Wotsuya Wotsuya Krista Shantin Wotsuya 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 Krista Shantin Wotsuya Wotsuya Krista Shantin Wotsuya